बंद ಮಾಡ್ಬೇಕಾಗತ್ತೆ ಮತ್ತೆ ಬಂದ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಾಗತ್ತೆ ಹಾಂ ನಾವು ರಸ್ತೆಲಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೇಕು ಬಂದ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಲ್ಲ ಒಂದು ಕಡೆ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ನಿಂದಿರ್ಬೇಕು ಈಗ ಅದಕ್ಕೆ ಲೈವ್ ಇದ್ರ ಸಂಬಂಧ ಹೆಂಗೆ ಮಾಡೋಣ ಸ್ಟಿಲ್ ಹೊಡೆದ್ಬಿಡ್ರಿ
ಅದೇ ನಿಮ್ಮ ಕೈ ಆಗತ್ತೆ. ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಹಾಕಿ ಲೈವ್ ಅಂದ್ರೆ ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ಓಡಾಡಂಗಿಲ್ಲ. ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ಅಲ್ಲಿ ಓಡಾಡಿ ಬರೀ ಮಾಡಬಾರ್ದು ಅದು ಬರೋದು ಆಗತ್ತೆ. ಈಗ ಯಾಕಂದ್ರೆ ಯಾಕೆ ಹಾಕ್ಬಿಡಂದ್ರೆ ಇವ್ರದ್ದೆಲ್ಲ ತಗೋಬೇಕು. ಅಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ ಹೇಳ್ತೀನಿ ಆಡಿಯೋ ಕೇಬಲ್ ಅಂತ ಹಾಕೊಂಡ್ಬಿಡ. मिक्स झाल्यानंतर पडणे खंचे विकणं तर शक्य ना
तशावनो हे 1.5 वर्ष आम्ही एप्रिल गेले पहिले रामनवमी ताच्या पहिले रामनवमी वेळारी हे प्रारंभ केले 1 वर्ष 3 महिने झाले आता अनेक 300 की 330 दिवस बाकीसाठी त्यात भितरी स्वाम्याक जो गोरे आशिल्ली 550 कोटी 555 कोटी ती गोरी बी मिकून मुखार वतले अशी आधी दिसा लागले आमगे समाज बी हुबळी धारवाड कॉर्पोरेशन एरिया भितर कंपेअर केल्यार अगदी एक सान समाज आम्ही साधारण हुबळीचे 25% आसा नंबर ऑफ हाऊसेस तशी ती GSB पॉप्युलेशन धरले केल्यार आम्ही जो एक आमगेले MS पाळके नेतृत्व आम्ही तरी एक जो उपक्रम स्थापन केला एक गड दाटवले साधारण 460 4 कोटी 60 लक्ष म्हणून आम्ही तर ऑलरेडी पावेलासाठी साधारण बरीच एक 90 लक्ष आणि पटीन सिरीज आम्ही तकरचे घोड काय एक आम्ही समुद्रात मेल फाळ चुकून आले की थोडो भाग आणि समाज बांधवा कृपेनं तांगेल कोऑपरेशनान जास्त म्हणले धड संकल्प धड निर्णय समाज बांधवान केला आसा आणि त्यामुळे बदल ते सर्व लोकांनी स्वाम्यांक एक तांगेले आभार मेन उद्देश म्हणजे समाजावर जेवता समाजा कल्याण जेवता समाजाच्या प्रति एक मनशान मुखार येऊन गेलो GSB समाज म्हणजे गौरवान्वित समाज कुठं लोकांक एक उपकार पावची तसं समाज हे एक दृढीकरण करून घोड अवकाश तांचो धारवाड समाज म्हळ्यार 1943 की 44 सिदून अस्तित्व आशिल्लो सगळे घोड समाज हे उत्तर कर्नाटक हे जो भाग आसा करावळी सोडून आणि ते भितर एक ओल्डेस्ट समाज आहे ते ओल्डेस्ट समाजाचे आमी समाज बांधव कितकी पिढी गेल्या व्हडलो लोक व्हडलो हुद्यार आशिल्ले तसले कलेक्टर तसले इक्वल हुद्यार आशिल्ले समाज अध्यक्ष उपाध्यक्ष जावन हो समाज आज वरी चलोवन हाडिल्लो आसा मनुष्यता हद्दुलेल पद म्हणल्यार मॅन मे कम एंड मॅन मे गो आय विल गो फॉर एवर म्हणून हिमालय म्हणटा काय गंगा नदी म्हणटा काय आम्ही पुरा इमॉर्टल म्हणतात आम्ही इमॉर्टल नाही अमॉर्टल आम्ही एक ना एक दिवस जेवण सोडवतले जाल्यार आम्ही केली काम शाश्वत उरतले समाज शाश्वत उरतले समाज बांधवाल ज्यो मागणी ज्यो देवालय दवरता ती शाश्वत उरतली मुंदिन पिळगे वरेक ही मागणी एक रक्षा कवच जावन रक्षा कवच जावन आम पूरा रक्षण करतले तशें जावन स्वाम्यांक उपकार स्मरण करचे तसले की स्वाम्यान आज आमकां 90 दिवसांचो कार्यक्रम हांगा दिल्लो आसा ओड कार्यक्रम आमकां दिवस स्वाम्यान चातुर्मासा वेळ जर सोडल्यार आमकां धारवाडांत 20 चातुर्मासालो 92 धुतवार सोडल्यार इतलो व्हड वास्तव्याचे अवकाश आज पयलीं कसलें दिल्लें नाशिल्लें आज दिल्लो आसा अवकाश सर्व लोकांक घेवन स्वाम्यांक काही मन दूख नासतना अगदी खुशीन कशें स्वामी आयले की अगदी खुशीन स्वामी हांच्यान तांकां रवानगी करता सर्व समाज बांधव प्रति दिवस येवन ह्याची संख्या तांणी येवन प्रति एक कार्यक्रमाक भाग घेवका म्हणून हांव सर्व समाज बांधवा लोकांचेर विनंती करता आनी हांव म्हगेली 2 उतरां स्वामी एकदा 2 मिनट भितर येतले आयले भितर सर्व लोकांक कापुगिनाय दिवची जय हिंद जय गोकर्ण भट्टकाळी जीवोत्तम जय विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज की
देवका. अमरगोळ मठाचे खजांची श्री दिनेश पै, माजी कमिशनर श्री राधाकृष्ण शानभार ವೇದಿಕೆ येऊन आसन ग्रहण कोरका म्हणून विनंती. श्री गुरुभ्यो नमः. श्री मदानंद तीर्थ भगवत पादाचार्य गुरुभ्यो नमः. आदि गुरु श्री नारायण तीर्थ गुरुभ्यो नमः. परम गुरु श्री विद्याधिराज तीर्थ गुरुभ्यो नमः. मंदस्मित विद्यमान गुरु श्री विद्याधीश तीर्थ गुरुभ्यो नमः. थोडे दिवसामागशी मूल फलीमारो मठांतू एक स्मरणीय कार्यक्रम घडलो. फलीमारो मठाचे मालगडे स्वामी श्रीमद विद्याधीश तीर्थ, सान स्वामी श्रीमन विद्याराजेश्वर तीर्थ आणि पर्तगाडी जीवत मठाचे श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याले अभूतपूर्व गुरुसंगम संमेलन. ह्या संदर्भारी प्रसन्न झालेले फलीमारो मठाचे मालगडे स्वामी श्री विद्याधीश तीर्थ, जीवोत्तम मठाचे श्री विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यांक सांगतात की गंगा नहींचे पंचघाटांत असूचे गौड सारस्वत ब्राह्मणाले पवित्र मठा मुखारी बिंदू माधव देवळ असा का आनंद जाता. अभिमान प्रबुद्ध उत्तर देतात जीवोत्तम मठाचे स्वामी. ईशान्य वाहिनी गंगा नहींचे तडेरी गौड सारस्वत ब्राह्मणाले मठा मुखारी असूचे बिंदू देवळ नाही. बिंदू माधव देवळा मुखारी गौड सारस्वत ब्राह्मणाला मठ असा. जीवोत्तम मठाचे स्वाम्याला प्रबुद्ध उत्तर ऐकलेले फलीमारो मठाधीश दंग झाले. उत्तर ऐकून तांगेल मुखमंडलांतू संतृप्त हासू व्यक्त झालो. हृदयपूर्वक हसले स्वामी. असल प्रचंड विद्वत आशिले प्रबुद्ध स्वामी आमका मेळलेले आमगेल भाग्य. असल स्वामी अंक वंदन कोरी आ भक्तीन. पर्तगाळी जीवोत्तम मठाधीश श्रीमन विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याले चरण कमलाक नमस्कारो. श्री रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कारो. स्वामीनां दर्शनं पुण्यं तीर्थभूता हि साधवः तीर्थं फलति कालेन सदः स्वामी समागमः. स्वाम्याला दर्शन मेळचे पुण्य. स्वामी तीर्थ स्वरूप. तीर्थ कालांतरांतू फल दिता जाल्यार स्वाम्याले संदर्शन दर्शन भाग्य तत्क्षण फल दिता. विद्याधिराज तीर्थ स्वाम्याले प्रतिभा, पांडित्य, तपस्सु, वैराग्य, भक्ती, विरक्ती रूप घेतिले. मध्वमताक तारुण्य भरत आशिल्ले तरुण संन्यासी आमगेले स्वामी श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी. नव प्रभात उदय झालेले मध्व सूर्य श्री विद्याधीश तीर्थ स्वामी. मध्व सिद्धांत परंपरेंतू पर्तगाळी जीवोत्तम यतिमालिकेंतू उदय झालेले हुजवाडू. आम्ही स्वाम्याला दर्शन घेवच्याक जाय. तांकां नमन कोरका, गौरव दिवका. आता वातावरण शुद्ध जावो म्हणून वेद घोष पुरोहित वृंदान. स्वस्तिनेन्द्रो भद्रश्रवा स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति न सार्क्ष्यो अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्ददातु. ओम शांता पृथिवी शिवमंतरिक्षं देवनो देव्यभयन्नस्तु.
शिवादिश प्रदिश उद्दिशो नापो विद्युत परिपान्तु सर्वतः शान्ति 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 ओम योगिवर्य हंग सरस्वती निकेतनांक आयले अंते चरणांतो पादुका हातांतो दंड अरुणोदय संदर्भार असूचे सूर्याले तेज असले यतिवर आनंद तीर्थ हंग आयले अंते ते आमगेले भाग्य नेडलारी गंधाक्षता शोभा तोंडारी प्रसन्न हासो काशायांबर धारण केलेले विद्याधिराज तीर्थाले करकमल संजात योगिवर्य हंग आयले अंते भक्त जनाले कल्पवृक्ष श्री हरिरूपांतो हंग आयले अंते स्वाम्याले मुखदर्शनान आमगेले जीवन पावन जाल्ले स्वाम्यांक पळोवन धन्य जाले आमी आमकां राखतले लावण्य मूर्तीक दोळे भोरून पळोवन आमी धन्य जाल्ले देववर्ण्य सदा मंदस्मित पर्तगाळी ऋषिवर्यांक पळोवन धन्य जाले आमकां अनुग्रह करतले शांत निश्चिताक पळोवन धन्य आमी धन्य आत पादपूजा श्री वेंकटराय प्रभू दंपती स्वाम्याले पादपूजा कोरका म्हणून हांकां विनंती पादपूजा जाल्ली मागीर स्वागत घेता सांगू जायते स्वागत अकडे पादपूजा प्रार्थना म्हणलेले प्रसाद ना जाल्यार आमगेले आत्म भागून वता व्यक्तित्व आकुळून वता श्रद्धापूर्वक केलेले प्रार्थना व्यक्तीले संकल्प शक्तीक उद्दीपन कोरून क्रियाशक्ती चुरुक करता प्रार्थना म्हणल्यार अंतरात्मा कार्य प्रार्थना म्हणल्यार मनुष्याले आत्माक प्राप्त जावचे शुद्ध न्हाण आता एक प्रार्थना श्रीमती आशा भंडारकर आणि वृंद हाजी रचयिता श्रीमती आशा भंडारकर स्वागत श्री गुरुवरा स्वागत श्री गुरुवरा विद्याधीश शुभकरा विद्याधीश शुभकरा स्वागत श्री गुरुवरा स्वागत श्री गुरुवरा श्रीमद्विद्याधिराज गुरुले प्रिय शिष्य सुकुवरा श्रीमद्विद्याधिराज गुरुले प्रिय शिष्य सुकुवरा ज्ञान विद्येचे सागरा परम पूजयतिवरा ज्ञान विद्येचे सागरा परपूजयतिवरा स्वागत श्री गुरुवरा वेदांत विचार समर्थ पाठ प्रवचनकारा वेदांत विचार समर्थ पाठ प्रवचनकारा राम नाम मंत्र द्रष्टारा मोक्षानंद दितले गुरुवरा राम नाम मंत्र द्रष्टारा मोक्षानंद दितल गुरुवरा स्वागत श्री गुरुवरा स्वाम्याले त्याग तपस्सु भरिता जीवन वैराग्य साकारा स्वाम्याले त्याग तपस्सु
मधुरा मार्गदर्शी दूरदृष्टी वाणी चांगले सुमधुरा स्वागत श्री गुरुवरा श्रीराम नाम तारक मंत्राचे दीक्षा जनांग दिले गुरुवरा नाम नाम तारक मंत्राचे दीक्षा जना दिलेले गुरुवरा आत्मज्ञान उपदेशक मोक्ष प्रदायक यतिवरा आत्मज्ञान उपदेशक मोक्ष प्रदायक यतिवरा स्वागत श्री गुरुवरा रामदेव वीर विठ्ठल मुख्य प्राणाले प्रतिबिंब साकारा रामदेव वीर विठ्ठल प्राणाले प्रतिबिंब साकारा श्री गुरु चरण आदर्या पूर्ण कुंभ स्वागत करूया श्री गुरुले चरण धोर्या पूर्ण कुंभ स्वागत करूया स्वागत श्री गुरुवरा विद्याधीश शुभ करा स्वागत श्री गुरुवरा विद्याधीश शुभ करा स्वागत सुस्वागत स्वागत सुस्वागत स्वागत सुस्वागत परिशुद्ध भाव परिशुभ्र हृदय परिपक्व मनानं दिव्य मूर्तिक प्रार्थना केला हनी सृष्टिकर्ता ब्रह्म स्थितिकर्ता विष्णु संहारकारक रुद्र हांका तेग्ग जनांक एक कಡೆ पळोवक जाल्यार ते सद्गुरूंत आमगेले स्वाम्यांत मात्र पळोवीत आता पादपूजा श्री वेंकटराय प्रभू आणि दंपती गुकारस्य अंधकारः स्यात् ऋकारसन्निरोधकः अंधकार निरोधित्वात् गुरुरीत्यभिधीयते गुरु म्हणलेले शब्द अंतू गुकार अंधकार व्यक्त करता ऋकार निरोध व्यक्त करता अशी जावन गुरु शब्दाक अंधकार नाश करतलो म्हूण अर्थ गुकार म्हणल्यार अज्ञान अंधकार अज्ञानाचे अंधकारांत वता असल्यार गुकार म्हणल्यार भय गुकार म्हणल्यार काळोख गुकार म्हणल्यार अविद्या गुकार म्हणल्यार भ्रांती ह्या भयाक कारण जाता ऋकार म्हणल्यार ऋणधी इति रुह नाश करतलो रू म्हणल्यार धैर्य रू म्हणल्यार अभय रू म्हणल्यार निर्भय स्वरूप भय स्वरूप आशिले अज्ञान
हांगाचे स्थानिक ग्रामदेवता दुर्गा देवी तशींच ही लक्ष्मी वेंकटेश आमगेले समाजाचो एक देव म्हगेले कुलदेव देवकी कृष्ण महालक्ष्मी रवळनाथ स्वाम्याल देव श्री रामचंद्र वीर विठ्ठल श्रीराम वीर विठ्ठल हांगेले सर्व देवता चरणांक नमस्कार करीत हांगा विराजमान जावन आशिल्ल्या व्यासपिठाचेरी आमगेले गोकर्ण जीवोत्तम मठाधीश श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वाम्याले चरणांक शिरसाष्टांग नमस्कार करून एक स्वागत भाषणाची एक परंपरे प्रकार स्वाम्याल अनुमती घेवन एक 2 उतर भितरी स्वाम्यांक स्वागत करचे प्रयत्न करत आसा. आज हांगा आम्ही समाजाच्या मॅनेजमेंट कमिटीन एक लेखीला आम्ही एक एंटिसिपेट केल्लो उरता एक्सपेक्ट केल्लो उरता साधारण कित लोक जमत म्हणून जाल्यार आमगेले एक्सपेक्टेशना भायर मिती मिरी लोक भायर वरे राबल्याची आज हांगा जमील पळोवन आमगेले आत्तांचे पीठाधिपती गोकर्ण मठाधीश विद्याधीश तीर्थालय बदल कितले कळकळी एक भक्ती आसा आनी तांगेलो आशिर्वाद घेवका आनी आमगेल्या जिवनांत उद्धार जावका बऱ्यापण जावका म्हूण हांगा आयिल्लो काल पळोवन म्हाका भाळ खुशी जायत आसा. हे वट्टूची समाज बंधवाले तर्फेन आणि मॅनेजमेंट कमिटी तर्फेन आणि सर्व गौड सारस्वत ब्राह्मण परस्थळीक वरे जो हांगा हाजीर आसा तांगे तर्फ हांव विद्याधीश तीर्थ स्वाम्यांक श्रीमद विद्याधीश वडेर स्वाम्यांक हतपूर्वक मनस्पूर्वक जावन स्वागत करता. आणि आज हांगा उपस्थित जावन जो हांगाची आमगेले समाजाचे एक भाग्य म्हणका कित्याक म्हळ्यार जनवरी 2024 तेन्ना आमी प्रथम पिठार बसले नंतर ताज्या पयलीं आयल्याची विद्याधिराज तीर्थ स्वाम्याल वट्टू विद्याधीश स्वामी पिठाधिपती जाल्या नंतर जनवरी हांगा वास्तव केलें आमकां पुरा आशिर्वाद केलो आनी ताजेन आमगेले समाज बी अभिवृद्धी जायत आसा. आमगेले एक गोकर्ण मठाचे एक परंपरा आज वर एक विद्याधिराज तीर्थ स्वाम्यान कितलींय देवळांचे पुनर्प्रतिश्ठ केली कितलींय देवळाचे नवीन प्रतिश्ठ केली जाल्यार पुनर्प्रतिश्ठ जी आसती म्हळ्यार वायट कंडिशन आशिल्लें तसो देवूळ उद्धार करून थंय पुरा नवीन एक वातावरण निर्माण केलो भक्ती वातावरण निर्माण केलो आनी ते गांवच्या लोकांक थंयच्यान आशिर्वाद केलो. तेन्ना एक सान हळ्ळी आसले गांव एखादी कल्याण मंडप की हे पुरो जावन एक बरेचे गांवां भितर एक सौहार्दतेय वातावरण भक्तीपूर्वक वातावरण आज चलत आसा. ताका उदाहरण म्हळ्यार हांगाचे मुडगोड थंय कसलें ना आमगे पॉप्युलेशन गौड सारस्वत 5 की 7 घर एक बटमामाल घर तितले सोडारांनी कसन ना बाकी पुरा भाईल जातीचे जाल्यार थंय वर एक मानचे की हांकां हें पुरा कशें की म्हळ्यार एक मुंदोरण एक समाजाक एक स्थायित्व जावका विकास एक पद्दत जावका जाल्यार आमगेले एक गोकर्ण जीवोत्तम मठाधीश करत आशी ही परंपरा आज आमगेले स्वाम्यान आत्तांच पिठाधिपती अनुसरून एक व्हड यत्न घेतला. कसं की म्हळ्यार मठाक आयिल्ले एक टुरिस्ट जन आसा जेवणासाठी पूर्णांत आसाची पूर्णांत आसा मार्शेल आसा जांबावले मस्त जेवण आसा तरी आमगेले गोकर्ण मठ एक सायड आसा गेल्यार एक तशी यंग जनरेशनाक युवजनांक
एक तृप्ती जावं भक्ती तांकां बीज तांगेला तो उद्भव जावं एक परिस्थिती आम्ही निर्माण करता. आज आज फलदा एक नारळा झाड रोयल तकी 25 10 वर्ष तरी जावं येता आईची तळी झाड रोयल तकी तशा आज ते बीज घालचे का ते तांणी ते इतलो एक दुड्डू श्रम खर्च कोणाचं म्हाका दिसता गेलेले रामनवमी 2 मिनटां भायर आसा प्रति गांवां वचून कितले का आमचे 4 डेप्युटेशनाचेर खंय पेटयला रे एक कॉन्फरन्सा वचून म्हळ्यार तिसरे दीस घरचे रांदप बायली हातान जेवण हें परवड घासून आमी धांवन येतात 3 दिवस जाले त्या खंय जाल्यार एक 5 स्टार ट्रीटमेंट 5 स्टार बँक लायक जायना आमकां घरचे पेज शीत असलें जावं कशें बरी तसलें एक आमगे DSB कल्चर तसलें हे DSB एक कुल पुरुष म्हणी तसलें स्वामी एक डिफरंट टायप रांदप डिफरंट टायप हे डिफरंट लोक डिफरंट क्लायमेट हे आसतना 1 वर्ष म्हळ्यार 14 म्हयने जाले भायर सेनापती जावन पहिले आमी मेणार राम गेले रामेश्वर गेले हांगा सवनूरसान पै घरांचे आयले तांकां हें पडलें तांकां कारार लोंडा सोडलें लोंडा ट्रेन 2 पर्तगाळी गेले ते लागीं कितले कश्ट जावचे बद्री वच्चे एक 2-3 वर्सां विशय जाल्यार त्या वटेन तितले एक हे मठान एक परंपरा स्थापन केले आनी आज आमगे लट्टू सुदैवान तसले एक दिव्य पुरुष एक आंबा परपोटांजली एक तसं नवरत्न हें आमकां मठाक मेळ्ळें आमच्या मठाचें बी भाग्य मठान जो एक आमकां मेळ्ळें तांगेलें एक मार्गदर्शन आमकां मेळत आसा गेली कन्ना आतां तांगेले प्रति दिवस तुमी जर यूट्यूबान पळयलें रे थंय स्वागत भाशण सभा कार्यक्रम तांचे भितर प्रति दिवस उदाहरण दिवन समय एक टॉपिक घेवन तांणी उलयताची युवजनान कशें चलता हाजीन कशें चलता ते वटूचें करताचे बरी एक पयलींचे सगळे मार्क्स घेतले जन्म ताजी बरी एथिकल एडवांसमेंट कसं नाही रिलिजियस एडवांसमेंट कसं नाही मेंटल एडवांसमेंट कसं नाही हे युवजनान शिकता युवजना लोकां कसं जॉईन एज्युकेशन करचें उठायत आशिल्लें पुताल गुण येत आशिल्लें आज तशें स्थिती ना युनिक फॅमिलीज त्या युनिव्हर्सिटीज राबतात लूट कमी आसा स्वामी मार्गदर्शन एक आमी ह्या स्वाम्याक आभार करचें न्ही तांकां एक व्हड सेवा म्हळ्यार आमी करून घेवचें अशें एक सुसंदर्भाचेर एक वचन घेवचें कितें म्हळ्यार आमी आमगे चरणांक आमगे संस्कृती म्हळ्यार बॉस आमी आतां आयचे दिवसा सांगता जाल्यार ऑपॉर्च्युनिटीज तशी नॉलेज बी मनी पूण नॉलेज नाशिल्लें लायब्ररी वचून कर्म मेरेकी डेक्कन हेराल्ड की जग कसं चल्लें म्हणून पळोवपाचें आज टीव्ही की इंटरनेट की पुराय ह्या उदाहरण कसं म्हळ्यार पावस पडटा मेळालं हें फर्टिलायझर दिता सनशायन मेळटा ऑक्सिजन मेळटा आमी आंब्या उदाहरण उडयतात वटू ऑल आंबे आर नॉट जर्मिनी द ऑपॉर्च्युनिटीज आर कॉमन थंडे लोकांक ऑपॉर्च्युनिटी कमी वट्टू लोकांक सनशायन मेळटा वट्टू लोकांक नेला गोबर मेळटा वट्टू लोकांक पावस मेळटा वट्टू लोकांक ऑक्सिजन मेळटा जाल्यार ओन्ली फ्यू गोरटी जर्मिनी जावन आंब्या आंब्या फल दिवन समाजाक उद्धार करतात तशें प्रति एक GSB चेडवांनी सोम्याल वतीन हांव एक विनंती करता म्हणजे तशी जर्मिनेट जावं आमगे कल्चरांत जर्मिनेट जावन व्हड प्रतिभावंत जावका व्हड सॅलरी घेवची तसले आमचे भितर ऑक्युपाय जावका तांगेले पोस्टींग तसले आसतना एक सोम्यान तसले एक आशिर्वाद दिवका तसले एक बुद्धी आमगे समाजाच्या लोकांक मेळ्ळो तशी तांणी एक यंगर जनरेशनाक मार्गदर्शन दिवचें तसले एक बुद्धी वटू म्हालगड्यांक यावं म्हण हांव सोम्याल्या गायचे शुभ समारंभाचेर विनंती करता आनी आमगेले समाज म्हळ्यार हांवें अध्यक्ष स्थान घेवन स्वामी 10 वर्सां जालीं आयच्यान 10 वर्सां भितर पयर जालें की इलेक्शन जालें आमगेलें आनी नवीन रावप काय न्हू तेन्ना हांवें एक श्वेत तयार केलें श्वेतपत्र म्हळ्यार आमी
फायनान्स पोजिशन नेगेटिव्ह आशिल्लें आमकां थोड्या मुखार बी हांव सांगता नेगेटिव्ह आशिल्लें आमगेलें आमकां समाजा लोन आशिल्लें बांधवालागी घेतिल्लें विथ इंट्रस्ट विदाउट इंट्रस्ट लोन पकडलें 10 लाख रुपये आमी 10 वर्सां भितर स्वाम्याल आशिर्वादान विद्याधिराज स्वाम्यान केन्ना हांगा पांय दवरून आमकां एक आशिर्वाद गेलो विजय प्रभू तूं चार्ज घेवन तूं चलय रे म्हणून हांव प्रथम तुमचें सांगलें आमी ते श्वेत प्रथम 90 lakhs प्लस आमी एज्युकेशन फंड की गणपती फंड की प्रभावळी फंड की हें की चोरून आमी एक इतलें सान गांव गेलें थी एक मोबिलायज करून केल्लें हाका पुरा कारण म्हळ्यार एक व्यक्ती निमित्त कसं नाही जायना पूण एक देश एक व्यक्ती बांदना देश बांदतले देश प्रजेಗಳು आमी फॉर डेमोक्रेसी फॉर द पीपल बाय द पीपल म्हणे सो आमी करचे उठूच आमी दुसऱ्यां दोश दिन उरचेना मनुष्यालें जीवन कशें की म्हणल्यार उदाहरण कमल दितात कमल गोचक्यां भितर येता गोचक्या वचून ताका पान पळयलें एक कडेन गोचकलें गेलें ना फुलां पाकळी पळयलें गोचकलें गेलें ना तें वता खंय महाविष्णू पादा वचून पावता तशी आमी ह्या समाजा भितर लंच आसा लंच करताची टी करतले शाळेसाठी वयर चढल्या देवयताले नाक कशेल आसाची तूं मुश्य म्हणटा लोक आसाची पुरा लोक आसात समाजान तो आसा भायर बी आसात आमी कशें कमल उदोवन विष्णू तशें आमगे जाती आमगे धर्मगुरू आधार आमी वचून पावता आनी धर्मगुरून आमकां आशिर्वाद करता पुरो आमगेलें अल्टिमेट गोल आमी विथ द गॉड म्हळ्यार सल्वेशन अटेन करता क्रिश्चियनिटी आसा इस्लामान आसा हिंदू धर्मान मोस्ट आसा मार्ग आमी कृष्णान म्हणटा ते मार्गान हिंदू तूं अल्टिमेट पावतो होच मार्ग भक्ती मार्ग घे कर्म मार्ग घे खंयची जावं का तूं मार्ग घे हे विशयाची आमगे स्वामी आसाची भयंकर विद्वान स्वामी तें नांव कितें विद्याधिराजान विद्याधीश म्हूण सांगून एक जो नांव ते दीस तांकां पट्टा बसोवपाक जालें सूचन केलें तें नांवान तकत आसलें स्वामी आज आमकां मेळ्ळ्या साठी तांगेलो आमी आतां प्रवचन आयकुया आशिर्वचन आयकुया आनी तांणी बायल प्रति भक्तांक थोडे असले समाजा बद्दल कळकळीन सांग विचार करून तांणी बी हे भक्ती मार्ग कर्म मार्ग दवरून आमगेलो समाज आमगेलो धर्म आमगेलो पदी शासन केलें आमगेलो समाज ओळख जावन मायनॉरिटी जावन लिंग्विस्टीक म्हळ्यार आमी रिलिजियस मायनॉरिटी कॉन्स्टिट्यूशन भितर आमकां स्थान दिना आमकां आज वरेचे एक हिंदू आनी हिंदू नाय जाल्यार आमगेलो समाज एक भयंकर राज्य समाज कसो न्हय स्वाभिमान समाज म्हणटाले विद्याधिराज श्री स्वामी स्वाभिमान समाज आमी कोणाले हात मुखार करून वतना हें हांव हांगा पळयलें कितले लोक आमगेले SDM आमी भितर बसता तांकां भारी तांगे तोंड पळोवन आनी सांग की ते सिकनेस कसो जालें म्हूण सांगल्यार ताका कितले खर्च बशील कणी करता मुखार जाल्यार तांणी तोंड फुटून म्हाका तूं हेल्प कर तुगेले सहाय घेवचें मामा एक गुण करून दी मामा एक गुण करून दी खंयचे डॉक्टराले वर्कां सांगा तेन्ना हांवें तांकां विचारता पयलीं सांगता दांडेली सांग कुमटेच म्हणून ती ताका मस्त सिरियसान आमचो नारायण हृदयालय जालें तिका बस नित्या जाग ना ते नारायण हृदय ICU घालें ती वरांडा भितर बाकी सादा ते कंटूम कट्टून लावूर जतेन मलगಬೇಕು मेघालय खंय बाय तूं सांग तूं गोवा भितर आयलें कुमटेच्या सांगता तांणी सांगलें ना खंय राबता हांव ताका ते आमी आयच्या दिनाची डॉर्मेटरी स्पेशल अरेंजमेंट करून तांकां तिका 3 दिवस राब कडे पडलें तुगे आवय डिस्चार्ज जालें आतां आसा त्या हॉस्पिटलान तसो आमी मनोभाव आमी त्या नमुने मनोभाव गौड सर आमी खंय गेल्ली कणी ना विद्याधिराज स्वामी कितलें सांगलें आमी शास्त्रीकार कोच्ची वचून कोच्ची राजान दिले राज दोन आमी थंय आमगेले म्हणून हें केलें कित्याक म्हळ्यार आमी समाजाची ताजेन आमकां राय आनी थंय आमकां रिकॉग्नायज केलें आमी मोठो प्रदेश जावन आयल्याची हें जावन म्हणून तें प्रोवर्ब आनी दुसरें ना सिंधी जनांग आसा सिंधी रिफ्युजीस वन टायम पाकिस्तान डिवायड जाता आसतना ते आयले तांकां तें टायटल ना कित्याक म्हळ्यार तांणी तांगेले पोनांत भरलें समाज आवटू विलींग जावन तांणी समाजाक हेल्प आसतना आमगे जात बी व्हड आमगे संस्कार व्हड तशें आसतना
असं असं एक धर्मगुरूबद्दल कसं तांणी एक वच रे म्हणून सांगले पुरो ताका आमी यशस्वी जाता. तशें आसतना आमकां तो एक वज्रायुध म्हणटा की वज्र ಗಟ್ಟಿರುವಂಥ ಸಮಾಜ ಬಾಂಧವರಿಗೆಲ್ಲ ದೀಪಾರಾಯಣ ಮಾಡಬೇಕು. ನಾನು ಪದೇ ಪದೇ ಭಾಷಣ ಪೂಜ್ಯ ಸ್ವಾಮಿ ಅನುಗ್ರಹ ವಾಸ್ತವ್ಯ ಸರಸ್ವತಿ ನಿಂತು 9 ತಾರೀಖು ವರ್ಷ ಸಂದರ್ಭವಾಗಿ ಸ್ವಾಮಿಯಲೆ ಪಾದ ಪೂಜಾ ಭಿಕ್ಷಾ ಸೇವೆ ಅಸ್ತ ನಿತ್ಯ ಧ್ವನಿ ವೇಳೆ रामनासा 5 तारीखे विशेष म्हळ्यार स्वाम्याले सन्निधानांतू श्री वेंकटराय प्रभू हांगेले सहस्र चंद्रदर्शन शांती पूर्णाहुती व्यवस्था केलेला आसा. 6 तारीख सांजे 4 घंट्याक श्रीनिवास कल्याण उत्सव आयोजन. ह्या दोन्ही दिसाचे विशेष सेवादार श्री वेंकटराय हांच्याक संतोष जाता. 7 तारीखेक एकादशी निमित्त सकाळी 9 गंट्यार तप्त मुद्राधारण कार्यक्रम. त्या दिवसू पादपूजा आसना. सांजे 5 गंट्यार श्री रघुनंदन भट हांगेले भजन संध्या कार्यक्रम आयोजन केलेला आसा. 8 तारीखेक सांजे 6 गंट्याक सभा कार्यक्रम. समाजाच्या मालगड्यांक गौरव समर्पण. समाज बांधवांक स्वामी फल मंत्राक्षता अनुग्रह करतात. 9 तारीखेक 11:30 देवाल पूजा महामंगल आरती भिक्षा सेवा पादपूजा. 1:30 गंट्यार स्वाम्यांक मुखावयले मोक्कामांक आदर गौरवपूर्वक पेटून दिवचे क्रम आसा. समाज बांधवांक आमंत्रण पत्रिका पोस्टा मुखांतर व्हॉट्सअप मुखांतर पाविल्ल्या आसूं ताजे निमित्त कार्यक्रम संक्षिप्त रूपान हांवें प्रस्तुत केला. हे 9 दिसा कार्यक्रमांत सर्वजन भाग घेवन स्वाम्याले अनुग्रह प्राप्त करून आनंद पावका म्हणून विनंती. श्रीराम देवाक हसनमुखी भक्त जनाले अभिमुखी स्वामी आमगेले. आचारांतो परिशुद्धता शास्त्र संप्रदायांतो विचारांतो परिपूर्ण विश्वासो. हरिगुरु भक्ती शास्त्र पाठ अध्ययन स्वाम्याला आहार. सर्वांक आश्चर्य करचे थसले स्मृती उडगासा शक्ती. श्रीमठाचे व्हडपण उंचायरे व्हरत आशिल्ली कीर्ती. श्रीरामदेवाल्या पूजा संपद भोरन होळची तशी केलेले आमगेले स्वामी. हे स्वाम्यानो आम्ही तुमगे लागी कसले मागून घेनांती. आमगेले हृदय कमलांत तुम्ही सदा आसूं का. आमगेले माते तुमगेले चरणांक अभिवादन करता असो. आमगेले दोळे सदा तुमकां पळयता असो. कान सदा तुमगेले आशीर्वचन ऐकता असो. नांक तुम्ही केलेले निर्माल्य परंबळ घेता असो. जीभ केन्ना तुमगेले नामस्मरण करता असो. आमगेले हात केन्ना तुमकां नमन करता असो. आमगेले चरण वैरवैरी परतगाळी यात्रा करता असो. आमगेले बुद्धी मन सदा तुमगेले ध्यान करता असो. स्वाम्यानो भक्त जनाले संग आमकां सदा मेळता असो. हे स्वाम्यानो तुमगेली दया अनुग्रह सदा आमगे वयर असो ही आमगेली प्रार्थना स्वाम्यानो. आता परमपूज्य स्वाम्याले आशीर्वचन. मंगलम भगवान विष्णु मंगलम मधुसूदनः मंगलम देवकी पुत्रः मंगलम गरुडध्वजः श्रीरामं हनुमत् सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं
श्रीव्यासं श्रीमदानन्दतीर्थसंसेवितं भजे। ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियःपतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजन्मनि। श्रीगुरुभ्यो नमः। हरि ओम्। धारवाड सरस्वती निकेतनांतू लगी एक 7 महिन्यानंतर वापस स्वामेल मुक्काम धारवाड समाजांतू जायत असा आणि आईच्या दिवसाक अत्यंत हृतपूर्वक जाऊन सर्व समाज बांधवांनी प्रीतीपूर्व मोठ्या गौरवाप्रमाणे आम्ही स्वागत दिल बद्दल आम्ही संतोष अभिव्यक्त करतात। विशेष जाऊन गेनु 1 वर्षाचे मुक्काम दिवचे मूल कारण आमगेल हे जप केंद्र तू येऊ का म्हण उद्देशानं आम्ही 1 वर्षाचे मुक्काम दिले। धारवाडांतू कौसल्या सुत राम म्हणले हे जप केंद्रांतू अनेक रीतीनं समाज बांधवांनी तांगेले योगदान दिवन गेनु प्रत्येकाळी मठाचे अभियानात सहकार दिले आणि आतापर्यंत आम्ही अनेक जपतू स्वामी उपस्थितींतूची समाज बांधवांक घेऊन गेनु राम नाम जप करचत असला अवकाश आमगे करावळी भागांतू मस्त लोकांक अवकाश मेळ्ळा असा। गोवांत वैकेची प्राप्त जाले, नॉर्थ केंद्रांत वैकेची अवकाश प्राप्त जाले, साउथ केंद्रांत वैकेची अवकाश प्राप्त जाले, किंतु घाट माते वैरी आणि कची आरंभ जालना। घाट माते वैर म्हळ्यार बुडचोणगेन वैरी अवकामी त्या निमित्तानं धारवाड जावो, बेळगांव जावो, नाजाल्यार मुखावीर कोल्हापूर आसा, पुणा आसा, मुंबई आसा, सो थंय खंयची स्वामेले उपस्थितींतू राम नाम जप करचे तसला अवकाशू स्वामेल वटूची राम नाम जप करता तसला अवकाश समाज बांधवांक तांकां मेळिल्लो ना। तांकां हे अवकाश कोरगेन दिवका म्हण उद्देशान एक सायड समाज बांधवाले समाजा तर्फेन विनंती वैके आशिल्ले आणि दुसरे हांगा राम नाम जप जाता आसा, जप केंद्र ही आसा म्हणले एक उडगास आमकां आशिल्ले। त्या निमित्तान बहुदिन आम्ही हांगा वास्तविक करून गेनु तुमगेले वटूची राम नाम जप करून गेनु राम नामाचे संख्या ही अभिवृद्धी जाले। एक इतिहास निर्माण जाले। 50 कोटी राम नाम जप अभियान चलताना स्वामी धारवाडाक आयिल्ले आणि आम्ही सर्वही समाज बांधवांनी स्वामेल वटूची राम नाम जप केले तसल भाग्य आमकां मेळ्ळें म्हणले एक इतिहास आयच्या दिवसाक निर्माण जाता। अवकाश मिळना आणि उरिले खाली 5 महिने ना खाली 4 मात्र जून जुलै ऑगस्ट सप्टेंबर आणि ऑक्टोबराचे 15 दिवस 4 महिने मात्र ह्यात राम नाम जपाचे अभियान आणि थोडे दिवस पर्यंत चलच असा। आतापर्यंत 440 दिवसापर्यंत आम्ही येऊन गेलो पाविलसाची, किंतु हे एक राम नाम जपा निमित्तानं आमगेले समाज बांधव एक कडे येऊन गेनो, उट्टू लोक मेळून गेनो, एक रामाले एक नामस्मर तसले एक अवकाशू समाज बांधवांक मस्त लोकांना तांगेला अनुभव ऐकूचे काही आमकां मेळिल्लो आसा। मस्त लोकांना अनुभव तांणी सांगिल्लो आसा, कशी तांकां अनुकूल जाल्लो आसा, कशी तांकां जिवनांत बरेपण जाल्लो आसा, आरोग्या विशयांत जावो ना तांगेले वैयक्तीक जिवनांत जावो मस्तितले तांकां बरेपण जाल्लो आसा। तंतू एक कसन की म्हळ्यार संतोषाचे विशय की म्हळ्यार हे राम नाम जप अभियाना निमित्तान लोक एक कಡೆ येऊन गेनो ಕೆಲವು लोकांक केन्नाही पळयलें नाशिल्ले लोकाले व्यक्तिगत परिचय जावन गेनो एक अशी जाली की म्हळ्यार जपा येवन गेनो तांगेले चौडवान सोयरीक वैके जाल्लो आसा। तात्पर्य कसन की म्हळ्यार येताना तुम्ही कोण खंय उरताची कसन तुमगेले कुटुंबाचे मागेले एक धूव आसा
ती हांगा बँगलोरान शिकत आसा कसन शिकता ती थंय प्रश्न येता कडेन तशें तुमगेलें कसन ना मागेल चल्ल आसा तोय बँगलोर आसा तशी तशी जन्मपत्रिका ही दिले मेळामेळी आयले लग्न वैके निश्चय जाले सो हे उठू कशी लोकां लेगी संपर्क आयिल्ले निमित्तानं ना हे जपाचे निमित्तान संपर्क आयिल्ले निमित्तानं तांगेले एक वैवाहिक कार्य ना वैवाहिक मंगल कार्य घडिले हे एक संतोष तांणी सांगता आशिल्तना तांकां दिसता कितें की म्हळ्यार तितलें ज्ञान संपादन आमी केलें उरता आनी पयशान तरी गेलो म्हळ्यार तागेले पांय 2 फीट वयरी उरता नेलारी उरना चड पयशे आयले म्हळ्यार ताका दिसना चड ज्ञान आयल्यार वयकेच तेही योग्य लक्षण न्हय किंतु गुणान श्रीमंत जर आसल्यार तो ज्ञान चड आसतना वयकेची लोकांले कशी व्यवहार करता विनय रितीन तो व्यवहार करता चड पयशे आसल्यार वयकेची हांव आरामशीर आशिल्लो म्हळ्यार चड पयशे आसल्यार दाखोवन घे कित्याक म्हळ्यार तो गुणान श्रीमंत आशिल्लो जेन्ना लोकांले कशी हे करता व्यवहार करता चड ज्ञान आसल्यार लोकांले कशी व्यवहार करता म्हणून विनयपूर्वक जावन न्हू तो व्यवहार करता केन्ना व्यवहार करता गुणान तो श्रीमंत आसल्यार संस्कारान श्रीमंत आसल्यार मात्र तेन्ना हे दोनीची आसल्यार वयकेची तो विनयपूर्वक जावन घेवन तुमगे लेगीत व्यवहार करता ना जर तागे लेगीत गुणान श्रीमंत ना जाल्यार आनी तो पयशान श्रीमंत आसा ना जाल्यार ज्ञानान श्रीमंत आसल्यार हागेले कितें वच काय रे मस्त घमंडी रे तो चड पयशे आसा म्हणून घेवन आमकां दाखयता म्हणून तुमी तागेले बद्दल उलयताच ना जर तो गुणान श्रीमंत आसल्यार मरे इतलो व्हड श्रीमंत आसल्यार वयकेची मागेले उलयतास मुरे म्हणून घेवन हे करता तेन्ना डिफरन्स तुमी कळता तेन्ना तो गुणान श्रीमंत आसा म्हणून घेवन तुमी लेख काडना देखून आमी समाज ज्ञान पयशान आसाची किंतु ताड्डेकिंत चड कसन की म्हळ्यार गुणान श्रीमंत जावका आनी हे गुण कोणाले आशिल्ले प्रभू रामचंद्र देवाले आशिल्ले आनी तसो प्रभू रामचंद्र देवाल जप तुम्ही सर्व लोकही करता आशिल्ले निमित्तान तसले गुण आमगेल समाजाक प्राप्त जावो म्हणून घेवन आमी रामदेव वीर विठ्ठला लेगी आमी प्रार्थना करताची मुखावेल दिवसान तूं सभा कार्यक्रम आसा त्या सभा कार्यक्रमान तूं बाकीचे विस्तारीत विषय सांगताल म्हळ्यार किंतु आयच्या दिवसाक स्वाम्याल आगमना निमित्तान हृतपूर्वक जावन तुम्ही स्वागत केले बद्दल आमी पुनः संतोष अभिव्यक्त करताची देव सगळ्यांक बर घडोवो तुमगेल्या घरांत तूं उद्योग व्यवसाय तांकांही अत्यंत सुदृढ आरोग्य प्राप्त जावन घेवन अखंड सौभाग्य ती तांकां प्राप्त जावो चेवडू घेवचें तसले शिक्षणांत तूं तशी विशेष जावन तांकां घरचे संस्कार समाजात संस्कार विशेष जावन तांकां प्राप्त जावो म्हणून घेवन रामदेव वीर विठ्ठला आमी प्रार्थना करताची तशीच आज मस्त लोक हांगा आसा मस्त लोक आमची उमेद राम नाम जप चड समय ज्ञानाची थोडेची 10 निमिष राम नाम जप करून घेवन मुखाविले कडे कार्यक्रम तुम्ही सर्व लोकांना सहकार करता म्हणून सांगत आमगेल आशीर्वाद परभाषणाच्या मंगल कृष्णा विष्णवे नमः विष्णवे नमः विष्णवे नमः श्री राम जय राम जय राम श्री राम जय राम जय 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 जय राम
श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम
श्रीराम जय जय राम आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम् अनेन श्रीसंस्थान गोकर्णपर्तगाळि जीवोत्तममठस्य सार्धपञ्चशतमानोत्सवाङ्गत्वेन सङ्कल्पित सार्धपञ्चशतकोटित्रयोदशाक्षर श्रीरामनामतारक महामन्त्रस्य जपसंख्या परिपूर्तये भारतीरमण मुख्यप्राणान्तर्गत श्री सीतापति रामचन्द्र प्रेरणया भारतीरमण मुख्यप्राणान्तर्गत श्री सीतापति रामचन्द्र प्रीत्यर्थं मण आबाल वृद्ध स्त्री पुरुषैः सह अंशतः कृत त्रयोदशाक्षर श्रीरामनाम तारक महामंत्र जपाराधनेन भगवान भारतीरमण मुख्य प्राणांतर्गत श्री सीतापति रामचंद्रः प्रीयतां प्रीतो वरदो भवतु तत्स श्रीकृष्णार्पणमस्तु। विष्णवे नमः विष्णवे नमः विष्णवे नमः।